67वे राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार निमणे जाहीर झाले। गोयाक 2 पुरस्कार फावो जाल्यात। एक मराठी लघुपट खरवस आणि दुसरो कोंकणी फिल्म आमोरीक। गुजराती फिल्म हेलोरोक उत्कृष्ट फीचर फिल्माचो पुरस्कार फावो जाला। खरवस हो आदित्य जांभळेचो मराठी लघुपट इफ्फीतल्या इंडियन पॅनोरमात हो उक्तावणाचो चित्रपट आशिल्लो। राष्ट्रीय पुरस्कार फावो जावपी आदित्याचो हो दुसरो मराठी लघुपट। फाटले खेपे आबा ऐकताय ना ह्या त्याच्या फिल्माक पुरस्कार फावो जाल्लो। बेस्ट शॉर्ट फिक्शन फिल्म कासव डायरेक्टेड बाय आदित्य सुहास जंभाले। सलग दुसऱ्यांदा राष्ट्रीय पुरस्कार मिळण्याचा आनंद एक वेगळाच असतो आणि यासाठी आमच्या निर्मात्यांनी जेवढा आम्हाला सपोर्ट केला, मधुकर जोशी यांनी जो सपोर्ट केला त्यांना मी कधीच विसरू शकत नाही। आणि आय रिअली कॉंग्रॅच्युलेट माय एंटायर टीम श्री महालसा प्रोडक्शन्स पोंडा फॉर सच अ काइंड ऑफ अ ग्रेट फीट की आम्ही सेकंड टाइम कन्सिक्युटिव्हली एक नॅशनल अवॉर्ड घेऊन या गोमंतकाला प्रेझेंट देऊ शकतो। आमोरी हो चित्रपट गोंयचो युवा दिग्दर्शक दिनेश भोसलेन दिग्दर्शित केला। उदक ह्या जागतिक विशयाचेर हो सिनेमा आदारला। राजकीय फुडारी आणि बिल्डरांनी गोंयांतल्या उदकाचे स्त्रोत कशे काबार केल्यात हाचेर हो सिनेमा भाष्य करता। The best Konkani film goes to a film called Amori. Amori is produced by Opus Gala and directed by Dinesh Bhosle, and it's an individual's effort and struggle to correct and overcome a past event. साधारण 2.5 वर्सांपूर्वी आमोरीची सुरवात जाल्ली। इनिशियली काही प्रोड्युसरूय आमकां येले फिल्म प्रोड्यूस करपाक, पण लास्ट मोमेंटाक तेंच्यांनी बॅकआउट केले आणि आमी ह्या सब्जेक्टान इतके घुसलेले की आमकां दिसलें की हो फिल्म जावकूच जाय, कारण ही मॅसेज आमकां आमच्या लोकां पर्यंत आमच्या फुडच्या पिढये पर्यंत पावोंक जाय, जेणे करून एक अवेरनेस क्रिएट जातले। आणि त्या खातीर आमी लायक मायंडेड लोक जे आसले, आमचे कॅरोलितो डिसोजा, शिव भटकोता, सुशांत तारी, आमचे मिस्टर मिहीर वर्धन एकठांय येयले आणि क्राउड फंडिंगांच्यान हो पिक्चर करपाचें आमी थारायलें। उत्कृष्ट फीचर फिल्माचो पुरस्कार हेलारो ह्या गुजराती फिल्माक फावो जाला। तशेंच हिंदी सयत कन्नड, तेलुगू, बंगाली, मल्याळम, मराठी, पंजाबी आणि उर्दू फिल्मांकूय हे खेपे पुरस्कार फावो जाल्यात। ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365।